लुकाचे शुभवर्तमान। देवाचे राज केन्ना येवचे आसा ते फारिजेवानी जेजू लागीं विचारले तेन्ना ताणें अशी जाप दिली। नोदरेक पडटात तसले खुणांनी देवाचे राज येवचें ना। हे पोले हांगा आसा ते पोले थंय आसा अशे लोक म्हणचो ना, तर जाण जायात देवाचे राज तुमचे मोदे आसा। आनी ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, मनशाच्या पुताचो एक दीस तरी पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो दीस येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना। तेन्ना कोण तुमकां सांगतलो हो पोले हांगा आसा वो तो पोले थंय आसा? भायर सरूं नाकात आनी ताच्या फाटल्यान वचूं नाकात। जशें जोगलावणें मारता तेन्ना तांचो लोक अंतराळाचे एके शिमेर थावन दुसरे शिमेर पर्यंत पडटा, तशेंच ताचो दीस येता तेन्ना मनशाचे पुताचे जातले। पूण ते आदी तो जायते सोंसतलो आनी ही आतांची पिणका ताका भारायतली। ही देवाची खोशी। देवाचें उतर हें।